बरे रस्ते जावचे, बरी फुटपाथ जावची, बऱ्यो लायटी, बरें हें आसा तेकाय आमी त्या खातीर आमी काम करतले. काम एका हातीन ताळे वाजना. एम एल ए बरोबर हांव आसतलो, आमचे ऑफिसर आसतले, तशेंच सगळे लोकूय जाय, लोकांचो सपोर्ट जाय. ह्या सपोर्टाचेर आमी कामां करतले. आनी तुमी पळयलां आसतलें, आतां हळू हळू रोड हॉटमिक्स जाले, बाकीचे रोडूय आमच्या एम एल एन घेतल्या. पीडब्ल्यूडी फॉलोअप चालू आसा. ते जर बरे भशेन सगळे फायनान्शियल एप्रुवल मेळटा ते जाले जाल्यार बाय मे पर्यंत पणजेचे रोडूय बाकीचे उरल्या ते सगळे हॉटमिक्स जातले. फावटी पणजेचो ऑनरेबल एमएलए बाबूश मोन्सेरात सर आनी आमचे पार्टीन म्हाका इन्स्ट्रक्ट केलो की फॉर्म भर आनी हो जो विश्वास तांणी म्हाका दाखयला, म्हजेर दाखयला, ताजेर हांव सामको खरो उतरतलो आनी मेयराक फूल support. Basically, we should credit a person who has done a job. And he will carry on with a good job, what he will do. So you are satisfied with the last one year, whatever he has Yeah, done? I'm satisfied compared to the other job. Okay. What about the deputy mayor, Akshikar, you have said? Yeah, but I believe a new fellow also should be given a chance. And since he is also from the main Panjim area, I said let us give him a chance. He's a young and dynamic fellow.